दिसपट्टी तोराय कोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. मायाची 20 तारीख 2024 सोवो दीस. उत्पत्ती 1:24 देवान म्हटलें, सगळ्या जिन्सांचे प्राणी जमनीर उत्पन्न जावं, पोसपाची मोनजाती जिवाणी आनीक तरेतरेची रानवट जनावरां, आनी तशें जालें. आमी पळयता सव्या दिसा देवान आशिर्वादीक केलो आनीक तातूंत जिन्सा भाशेची जनावरां ताणें दवरलीं. आनी त्या दिसा ताणें मनशाकूय ताका सगळीं तीं जाणवां सगळें पळय आसा पळय तें दिवन ताका इडन मनशाक इडन बागेन घातलो. आनी ताजे सांगात दर एका दिसा तो उलयतालो आनी देवाचो मोग थिंगा दिसून येतालो. आनीक देवान मनशाक वेंचून काडलो आनी सैतानान जनावरांक पळय मनशाक फटोवंक जालो आनी ताणें जनावरांक उजार केलो, कित्याक ताणें ती जनावरांची मागीर गुणां पळय मनशाचे भितर येवच्याक. आनीक सैतान ताणें मनशाक पातकान घालो आनीक तो 6 नंबर जो आसा पळय तो ताणें आपल्याक घेतलो आनीक ह्या संवसाराचो पळय तो कुंवर जालो. पळय एंटी क्रायस्ट म्हणटा पळय तो ताजो नंबर जावन आसा 660 आनी 6 म्हटल्यार 6 ह्या नंबरान 3 फावटीं आमी पळयता. पयलो पळय जावन आसा पळय तो 6 तो जावन आसा पळय तो ह्या सैतान वो सोरोप सेर्पेतीन म्हणटा पळय तो सैतान आमी जाणा पळय तो. दुसरो पळय तो 6 नंबर जावन आसा पळय तो ते जानवर म्हणटा पळय ते एंटी क्रायस्ट म्हणटा आसा. आनीक तिसरो 6 जावन आसा पळय तो ते फटकिरे प्रवादी, तो फटकिरो प्रवादी जावन आसा. पवित्र त्रिएक आसता त्रिनिदाद जी आसा पळय तातूंत पळय झूज हाडपाक बाप पूत आनी पवित्र आत्मो आसा पळय त्या भाशेन हे सैतानाचे मांडावलींत पसून ते मनशां भितर ते जनावरांचे गूण घालपाक आत्म्य कूड आनीक ताच्या प्राणांक हें झूज आमी आतां तें पळयत आसा. तुमी अशें आयकलां जायत पळय असलें जनावरांचें पळय जें आसा पळय तुमी ते म्हणटा आसतले पळय म्हाका तूं तो चावयत जाल्यार हांव मागीर जनवार कसो जातलो. आनी थोडे जाण पळय ते जनवरा भाशेन पियेतात, वागतात आनीक भुरग्यांक बायल्यांक ते मारता. आनी त्याच भाशेन थोडे जाण आसतात पळय जनवार कशे केन्ना न्हायनात, केन्नाच दांत घाशिनात आनीक ते मेळे रावंक सोदता जनवरां तशें एक जनवार कशें. आनी आमी पळयता पळय मनीस पसून आयज जनवरांचे भोस करता, तांकां देव मानून घेतात. सोरपांक, माकडांक, ओतयांक, हुंदरांक जीं कोणें पळय जेजू क्रिस्ताचेर आपलो भावार दवरला आनीक ताजीच भोस करता पळय तांकां ताज्या रुपांत ते सारके रुपांतर जातले आनीक ज्या दिसा जेजू क्रिस्त परतून येता पळय ताजे सांगाता ते वेतले. पूण दुसरी आसात पळय ते जनवरा भाशेन ते एंटी क्रायस्टाच्या राजान ते थिंगासर ताज्या आदीन आसतले. पूण सुन्याची गोशी आसा कितें मनशान पळय जें की पातकान ताजें शेणलें पळय तें ताका परतून तें रुपांतर जावन देवाच्या रुपकारान तो बदलूंक आनीक ज्या देवाचो उद्देश आसा मनशाक वचून हाडच्याक तो मोहिमेंत वाडप आनीक ताजे भितर परिवर्तन जावन देवाच्या उपकारान तो जावचो. देवान 6000 वर्सां दिल्लीं आसा मनशाक पळय जो सव्या दिसा रचतलो पळय ताका. ताणें जेजू क्रिस्तान 6 वरां पासून तो त्या खुर्साचेर हुमकोन आसलो. आपल्याच्या कुडीचो निमाणो थेंबो रगताचो थेंबो ताणें तो व्हांवयलो मनशाक साल्वार करूंक ताजें तारण जावच्याक. देवाची वर्ती जे येवजण आसा आनीक मनशाक कुळा पासत नियाळ कोर पयलो
जुवांक पयली चीट हांवें स्पोट 3 वोट 2. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो, आतांच थावन आमी देवाचीं भुरगीं, पूण फुडाराक कितें जातलें तें अजून पर्यंत उगडापें जालें ना. पूण ज्या दिसा तें उगडापें जातलें त्या दिसा आमी ताची सारकीं जातल्या म्हूण आमकां खात्री आसा, कित्याक जसो तो आसा तसो आमी ताका पळयतले. आमेन. सकाळचें वाचप, पयलो इतिहास 10:11-12, सांजचें वाचप जुवांचें शुभवर्तमान 6:40 आनी 5 ते 17 आनी 1. सोरेस्पराचो आशिर्वाद सदां काल तुमचेर आसूं.